नमस्कार, मी गोव्याची शोभा आणि शोभा नाईक. माझे कामा करता पावसान भिजत. पळय पावस कसो पडटा आणि हांव कशें रावला ते रावला खंय चलता पळय कशें सांगतालें म्हाका पावयता म्हणून. हांवेनूच सांगलें नाका. म्हाका पावू नाका म्हटलें. हांव चलत वयता. तुका खंय वचपाचें आसा थंय हांव पावयता मगे. म्हटलें हांव वयता. आतां येयला 3 दिसां नंतर. एकादशीक गेल्ले दनपारां चपाती आनी उसळ करून. रातची म्हाका सांगता आमी येवची ना म्हणून. सगळे गोडशे म्हाका खावचे पडले. कंड केल्ले ते खावचे पडले. उसळ खावची पडली. जाय तितली खाली, बाकीची उडयली भायर. आनी कितें करतले. आनी 3 दिसाच्यो काय 2 दिसाच्यो रोटयो चपाती आतां खाल्यो सकाळीं. म्हणजे काम आसा. 2 कामां करपाक वयता.